आयज मुसळधार पावस पडलेलो आसा आनी त्या पावसान भितर पाड्डें गेले ते खूब दीस ब्लॉक जाल्ले आसा. दोनी वटच्यान रहदारी बंद जाल्ली आसा आनी ह्या हातून भितर गजानन पडयार एक सिनियर सिटीजन ताचे डेथ जाल्ले आसा. एक बरो प्रॉमिनंट सिटीजन ऑफ पारोडा. आनीक ही जेन्ना बातमी आमकां कळ्ळी तेन्ना ताच्या चल्यान सिद्धेश पडयार हाणें म्हजे कडेन संपर्क सादलो की तांच्या घरान भितर ताच्या बापायचे डेथ जाल्ले आसा आनी ती डेड बॉडी खंयच्यानच मूव करपाक मेळना, कारण मडगांवच्या वटच्यान रस्तो सादारण 1 किलोमिटर बुडलेलो आसा आनी दुसरे वटच्यान केपेंच्यान येतलो जर जायत जाल्यार परत एक फावटी अर्द किलोमिटर बुडलेलो आसा. ह्या परिस्थिती भितर प्रेत घरान भितर आसा. हांवें इमिडिएटली फायर फोर्सीस, डायरेक्टरेट ऑफ फायर सर्विसीस श्री रायकर हांचे कडेन संपर्क केलो. तशेंच लोकल जे इन्स्पेक्टर आसा फायर सर्विसीस श्री दामोदर जांबावलीकर हांचे कडेन संपर्क केलो आनी तांकां विनंती केली की खंयच्याय प्रमाणान ह्या फॅमिलीक तुमी आदार दिवपाक जाय, एसिस्ट करपाक जाय, डेड बॉडीचें क्रिमेशन जावपाक जाय. म्हणूनच आयज रोखड्या ताबडतोब रायकर जे डायरेक्टर आसात फायर एंड इमर्जन्सी तांणी डायरेक्ट केले आनी एक 15 जाणांची टीम थंय धाडली. फायर ब्रिगेड आनीक फ्लोटींग बोट घेवन त्या जाग्याचेर तांच्या घरा पर्यंत गेले. तांच्या कुटुंबियांक आनी डेड बॉडी ताणें दुसऱ्या तडीर बोटींतल्यान हाडले आनी तांचें क्रिमेशन करपा खातीर मडगांवच्या स्मशान भुमीन तांचेर अंत्यसंस्कार करपा खातीर हर्स वॅन बी अरेंज करून ताणें केल्ले आसा. हांव तांचे खूब खूब आभारी आसा फायर सर्विसीस, कारण ह्या इमर्जन्सी वेळार सगळे कडेन पडझड जाल्ली आसा, झाडां पडलेले आसा, लायटीचे खांबे पडलेले आसात आनी फायर सर्विसीस बिजी आसतना एक मोठें टास्क तांणी घेतिल्लें. आनीक आमच्या वटच्यान खूब तांचे कडेन धन्यवाद म्हणटात, कारण अशा प्रसंगाचेर ज्या कुटुंबाक ते पावले तांणी खऱ्यांनीच तांकां म्हणजे इट इज एप्रिशिएटेड. आमी तांचो वालोर म्हणटात की अशें कामां करपा खातीर फायर सर्विसीस सदांच मुखार सरतात.